Soya sogli amin. Soya soano tatsu. Soya dewa waitu. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Kaya patya sonsarachi, mari murmi nirgyayo, mari kora sosuya, tumi Jesu arata. Hallelujah, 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 hallelujah. Saja ulasari, sopranuya sugli amin. Sumali soano rasa. Hallelujah, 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 hallelujah. बाबाचे आणि बुधाचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबी आसूं. मोगाल बाबा भयणीनो, आयज आमी व्हडा दोबाच्यान सायबीण मांयची परब समोर ओबूंक ह्या देव मंदिरांत जमा जाल्या. सायबीण मांयन ओकोन बाबातान आनी एकदम ल्हानविकायेन जियेली देखून ती शुभ वर्तमान परगट करपाचें व्हडलें कारण जावन आसा. तिणें देवाची कुशी मानून घेतली आनी आपल्या पुता जेजूच्या जिवितांत तिणें जी भुमिका केल्या त्या वरवीं देवाचें उतर परगटूंक तिणें मोगान कान मारलें म्हूण स्पोज जाता. तिच्या कोडण्या आनी हालोना तसल्या भावार्था वरवीं शिववर्तमान सगळ्या संवसाराक परगटूंक आमा समेस्तांक एक व्हड स्फूर्ती थारता. तर ह्या पवित्र मिसान वांटो घेतना सायबिणीक पासत देवाक आमी आर्गां दिवया आनी आमी तिचे पोरी भावार्थान ओकोन जावं आनी जिवितान ल्हानविकाय आपणावंक आपके रचनेक शुभ वर्तमान परगटूंक आमकां कृपा मागुया. तशेंच आयज आमी आवयांचो दीस समोर ओंपता. सगळ्या आवयाच्या देण्या खातीर आमी देवाक दिनवाजता आनी देवान तिचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूंक आनी तिची सगळीं सपनां पुरी जावंक मागुया. आणि पवित्र मिसाचे भेटेन फावो ते पुरी वांटो घेवचे खातीर ह्या वेळार आमी पातकी म्हूण ओळखून घेवया आनी पातकांची दूख धरून सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोरपोर दिता देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो प्रिया विचारून सांगता. मनांत चिंतून तोंडांत सुजारी वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भागीवन सदांच सांगवार उरये सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी प्रार्थून मागता. सूर पदवीदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन.
देवाची तुस्त गामून आमी मोहिमा गावुया. Jesus Christ, प्रार्थुया. ह्या वेळार आमी उगीच रावुया. आमचे खासगी देसाव आमी घालुया. कोणी आमकां मागूंक लायला जाल्यार तांचेय पासत ह्या वेळार आमी मागुया. आनी खेरीत भाशेन हे पवित्र मिसाचे भेटेन आमी मागुया. आख्खे मार्दोळचे पवित्र शुभेच्छा दर एका कुटुंबा खातीर आमी मागुया. देवान तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर देवाचो भरपूर आशिर्वाद मागुया. खेरीत आयज वेल्टन सिल्वेरा हो भाव आपलो आयजोल दीस समोरमता. देवान ताचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूं, आपले कृपेन ताका भरूं म्हणे पवित्र मिसाचे भेटेन मागुया. तशें आयज आमी आवयाचो दीस समोरमता. दर एका आवयच्या देण्या खातीर आमी देवाक दिनवासुया. सगल्या आमच्या आवयांक देवान आपले कृपेन भरूं, आशिर्वादान भरूं. जी जाणटी पिरायेर पावल्या तांकां बरे भलायकेन सांबाळूं म्हूण आमी मागुया. तशें जायत्या जाणांच्यो आमच्यो आवयो बापाशी पडटल्या. ह्या आवयांक देवान आपल्या बऱ्या कन्याचो इनाम स्वर्गा राज्यान फावो करूं म्हूण आमी मागुया. स्वर्गीच्या बापा, आमच्या सोडवणदाराक मनशा सैम दिवचे खातीर ओगोणी जाणवाईन आनी मोगान बागिमोन आंकवार मारयेक तुवें जल्माक हाडली. हो तिचो जल्मा दीस व्हडा संतोशान आमी समोरमता. तुवें विचून काडलोली जेजूचे आनी आमची आवय फावो तो मान दिवूंक, तिचो मोग करूंक आनी तिची देख आनी मजूत घेवन बाबातान बोरमोशान
आनी मोगान वाडत वचूंक तुजी भरपूर कृपा आमकां दी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोबी पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजकोट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. इसायास प्रवादेच्या पुस्तका वेले वाचो. विखुऱ्या काळसान म्हणात, धीर घेयात, भिवू नाकात, हो पळय तुमचो देव येता, सूत घेवंक तो येता. देवाचे फारीकपण पावता, तुमकां सोडोवंक तो येता. तेन्ना कुड्याचे दोळे उगडटले, बेऱ्याचे कान उक्ते जातले. तेन्ना मिरवा भाशेन तोटे उठटले आनी मोन्याच्यो जिबो संतोशान गायतल्यो. कित्याक ओरोड्याक उदक व्हांवता, कोरपलोल्या गांवांतल्यान चोरी फुट्टात. सुकी कोरली जमीन एक तोडे जाता, तांदळी भूंय जाता उदकाच्यो झोरी. देवाचें उतोरें. ह्या देवाचे उतर आयकल्ले जबाब जातलो. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्पर सदांच खऱ्या उतराचो. दुमालो भोगतल्या खातीर तो नीट करता, भुकेल्यांक तो ग्रास दिता, कोयद्यांच्यो सांखल्यो सर्वेस्पर तोडून उडयता. जबाब, म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. सर्वेस्पर कुड्ड्याचे दोळे उगडटा, बावगोल्यांक नीट उबी करता. सर्वेस्पर परक्यांक राखता, अनाथ भुरग्यांक आनी विधवांक सांबाळटा. जबाब, म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. बऱ्या मनशाची सर्वेस्पर आपुरबाय करता, पूण पातक्याचे पावलां तो घुसपायता. सियोनान जो पिडकेचे पिडकेक तुजो देव, तोच सर्वेस्पर राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. जबाब, म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. दोन दुताच्या इतिहासा वेले वाचप. ते सगळे जमलोले आसतना ताणें जेजू कडेन विचारलें, सोम्या, इस्रायलान तूं आतां नव्यान राजवटी स्थापूंक येताय? जेजून तांकां जबाब दिलो, बापान आपले पोदवेन नेमलोले काळ आनी घडयो जाणो जावंक तुमकां पडले ना, पूण पवित्र आत्मो तुमचेर देंवतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें आनी जेरुसलेमांत, सगळ्या जुदेयांत आनी सामारियांत आनी संवसाराच्या सीमा पोरव्यान तुमी म्हजे गोवाय जातल्यात. हे सांगल्या उपरांत ते पळयता आसतनाच जेजूक वयर वयर उबारून व्हेलो आनी तांच्या दोळ्या मुखा वेलो एका कुपान ताका लिपयलो. तो चडून वेता आसतना ते आपले दोळे स्वर्गाक लावूनच आसले. अवचीत दोवी आंगोस्त्रां घालून दोग मनीस शिसांक दिश्टी पडले. तांणी म्हणलें, गालिलियाच्या मनशांनो, तुमी अशे स्वर्गार नदर लावूनच कित्याक आसात? तुमचे मदलो वयर उखलून व्हेला तोच जेजू तुमी स्वर्गार वेताना पळयला तसोच परतो येतलो.
देवाचे उतोरे. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Hallelujah, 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 hallelujah. Nobody could kalale, sobre tuje kaya sa. Nobody could kalale, sobre tuje kaya sa. Hallelujah, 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 hallelujah. सुरवेसपूर तुमचे सोबी आसूं. मातेवा परमोणी जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजू क्रिस्ताच्या जल्माची खबर अशी. ताचे आवयक मारयेक आनी जुजेक लग्नाचे उतर जाल्ले, पूण ती एकठांय जिवचे आदींच ती पवित्र आत्म्या उदेशी गोरबेर सालोली मेळ्ळी. तिच्या पुतीन जुजेन तिका गुप्ती सोडून दिवचें केलें, कित्याक तो धर्मवंत मनीस आसलो आनी तिचें नांव उबोवंक ताका खुशी नासली. ताणें अशें येवजिल्लें आसतना ताका स्वप्ना सर्वेस्पराचो एक दूत दिश्टी पडलो. देवदूतान सांगलें, जुजे, दाविदाच्या पुता, मारयेक तुजी पोतीन कशी तुच्या सांगाता घेवंक भिवू नाका, कित्याक तिच्या कुसव्यान गर्भ आसा तो पवित्र आत्म्या उदेशी संभावला. ती एका पुताक जल्म दितली आनी तूं ताका जेजू म्हूण नांव दवरतलोय, कित्याक तो आपले पोरजेक पातकांतली सोडयतलो. सर्वेस्परान बापनांगरा पुर्वी अशें सांगलोलें, पळयात एक आंकवा चली गोरबेर जातली आनी एका पुताक जल्म दितली आनी ताका इमानुवेल म्हणजे आमचे मदें देव अशें नांव घालतली. हें उतर पाळून येवचे खातीर हें सगळें घडलें. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. प्रितीच्या बाबा भणीनो, आज साद्या काळाचो 23वो आयतार आनी आज पवित्र सभा बागेमोन आंकवार मारयेचो जल्म दीस समोरमता. सगळ्यांक आमकां ही परब व्हड खुशालकायेची आनी आमचे फिगोर्जीन आनी सगळे फिगोर्जीन आयचे गोवा डायसिस आसात तितले इगोर्जांनी आमी म्हणूंक जाता. आवयाचो दीस आमी समोरमता. आयच्या दिसा सायबीन मायच्या जल्मा दिसा आमी आवयाकूय मान दिता. पूण दर एका पावंड्यार आमी आवयचें हें रूप दुसरें जाता. देखून आवयक हांव सलाम करता. जायते कश्ट त्रास तुमी काडटात तुमच्या भुरग्यांक ल्हान व्हड करूंक. रात आसलेलो दीस तुमी करतात हें तुमचें वर्तेपण. देखून सगळ्यांक आवयांक सलाम. तुमच्या बऱ्या जिविताच्या देण्या खातीर, तुमच्या बऱ्या मार्गदर्शना खातीर. आनी हांव म्हणटलो, जायत्यो आमच्यो आवयो देवान आपोवन व्हेल्या जायत्या जाणांच्यो. आनी हांव हेंच सांगता,
जावून ह्या संवसारांत बरें केलां बरें जिवीत जियेल्या ह्या आवयक देवाचें रूप पळोवंक म्हाका फावो जावं देवाची महिमा बघूंक तिका फावो जावं देखून आयज आमी हो दीस व्हडा दोगाच्यान समोर उमता सायबीन मान केरीत आपल्या पुताक जल्माक दिवून आमकां दूर एकल्याक सोडयली जी कोण बाबाटान जियेतात आनी ताच्यो आज्ञा पाळटात तांकां सासणाचें जिवीत आसा देखून मारये भाशेनूय आमी बाबाटान जिवुया देवाच्यो आज्ञा पाळुया आनी सासणीक जिवीत आमी जोडूंक वावरुया हेंच करूंक देवाची कृपा देवाचें बळ आमकां दूर एकल्याक हे पवित्र मिसाचे भेटीन मागुया सगळीं आमी उबी रावुया आनी आमच्या भावाताची उचाडणी आमी करुया सोद मानता देवा स्वर्गार आनी पृथ्वीचार असणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सुमिया तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबीत सांबाळलो आत्मार प्रेताय जल्मलो खोसले ताका गणेक सोंसले ताका कुसार जोडलो तो मेल्याक ताका देखील तो मेल्ल्यामध्ये देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गाक चडलो स्वर्गूद्या बापाच्या उजव्याक बसला तुयता जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो सोद मानता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकता पातकाचे भक्षणी कुडीचे जल्मोन सासणाची जिवीत आमीन ह्या वेळार आमच्यो गरजो आमी बापा मुखार उबारुया बाप साहेबान भिस्मांनी आनी याज्ञिकांनी देवाचे राज परगटतना सायबिनीक आपलो नमुनो करून आख्खे शुभ वर्तमान परगटूंक वावुरल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया सरकारी मनशांनी निस्वार्थी मनान पोरचे खातीर वावरूंक आनी दोन परगटणेचो वावर करतात तांकां फावो ती सोंपेपणां दिल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया मिसावाच्या गांवांत शुभ वर्तमानान परगटपाचो वावर करतल्यांनी सायबिनीक आपलो नमुनो करूंक वावरूंक केल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया सायबिनी पोरी आमी निर्मल कालीज मनाची जावन पातक आदातांव तेन्ना संदान संस्कारा वरीं आमी परत नितळ जावन आनी हे वरवीं देवाची कृपा जोडून आमच्या जिवितांतल्या जेजूची गवाय जावंक वावुरतल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया
आमचे मोठेया आयज केरीत भाशेन आमी आवयांचो दीस आमचे पिरगोचेन समोर आमताव दर एकल्यान आवयचें व्हरतेपण वळखून घेवंक तिका मान दिवंक देवाची कृपा आमकां मागुया. आमच्या भुरग्यांनी बरे भाशेन शिकूंक आनी आपल्या आवय बापायचे नांव वयर काडूंक बापाची कृपा तांकां मागुया. जायत्यो आमच्या आवयो हो संसार सोडून बापाशी परतल्यात तर देवान तांकां आपल्या बऱ्या पुण्याचो इनाम स्वर्गा राजान फावो करूंक बापा लागीं मागुया. ह्या वेळार आमी ओगीच रावुया आमच्या जण एकल्याच्या काळजा मनांतले प्रार्थन ह्या वेळार आमी बापाक उबारुया. ह्या आवयांनी आमच्या नांवान बापा मुखार प्रार्थना उबारल्या आनी आमी जण एकल्यान आमच्या काळजा मनांतलें प्रार्थन बापाक उबारलां. बापा तुका जाय जाल्यार ती आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता. हे मागणे करता क्रिस्ता आमच्या समिया वरवीं. आमेन. बेटने वेळार आमी गीत घेवया. C9 पेज 31 C9. उंडो आनी सरो देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की आपल्या पुताक संवसारांत धाडून दिलो. आयज आमी सोडवणाराच्या आवयची
सोलमाची परब समोर उमतां हो सादो उंडो आनी सोरो थोड्याच वेळान जेजूच्या मासा रोगतान बदलतलो. जेजूक शेवून आमी दर एकल्यान सायबीण मायेचे शेगूण आपणावन आनी आख्ख्या संवसाराक शुभ वर्तमान परगटूंक आमकां उलो करता. तर ही दानां याज्ञिकाच्या हातांत घालुया. Jordan is now for our leaders. Jordan's the son of Shemade. Never to be out of the Ulatasha, and all beauty. Mother मोशा बाबा भणीनो, मोशा आनी तुमचे बलिदान सोडपूत बिदात देवा बापा मानता तसली जाव म्हूण मागात. भू मोगाल बापा व्हडा मोगान आंकवार मारीच्या कुसव्यान आमचे मनशा सोयम घेतोल्या तुज्या पुताक आपली आबोयचे आंकवारपण विबाडूंक ना, पूण तें पवित्र केलें. तोच तुजो पूत जेजू आमकां पातकांच्या सूर वंदवण्यांतली निवारून दिसान दीस अदीक पवित्र करूं. आनी ह्या वेळार आमी करता तें आमचे जिणेचें समर्पण आपल्या समर्पणान घेवन तुजे मुखार व्हरूंक पावूं. ह्या आमी मागता त्याच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां बारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा सोर काळी आनी सोरताय आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आयच्या दिसा जल्मल्ले आंकवार मारयेक आमी नोमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाखाणटा, तुका वंदिता, तुजी किर्ती परगट्टा. आपल्या आंकवारपणाची वरवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याची कृपी तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणे संवसाराक पाकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी, ताची उदेशी देवदूत आनी स्वर्गीचो सगलो दरबार तुजी थोर महिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचेय ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Obey, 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 obey.
Surgani sosan Roya tuja prabhava Surgi Rukao Surgi sosan Surgana Chiravi Leva Tapasun Surgi Rukao Surgi sosan बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्यान धाडून हें देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलीच कुशीन कुस्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सोमेस्त घेयात हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर उंची तेच बरी जेवण जातोच ताणी कास घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातली पियात ही म्हज्या रोगताची कास नव्या आनी सासणी कोरोनाचे हें रगत पातकांचे बोगसणे मेलच्या तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हे म्हज्या उगडासा कुराक बाबा ताचो दूध परगटुया तुझ्या कुर्सार आणि पुरोची रोटी तुझे रक्तास रोई सोम्या संसाराच्या सुरवंडार आमची सुरवंड बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची कास तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आम्हा समजता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आपके पितुमीचेर विस्तारलोले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागीमोन बापा फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा सिमियांव आमच्या आदारी गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रितीमोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यार ते आमच्या बाबा भयणाची काकूट कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्यांक समजता तुजे परजोळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्ताची हांगा वेदी भोंवती जमलोल्यांची तशें आयजोल दीस समोर रमतल्यांची लग्नाचो दीस मनयतल्यांची जी बाबा भयणां तरेकवार पिडेन कश्टवतात तांची आनी दूर एक आवयची दया कर म्हूण आमी मागता आत्मार मारये देवाची माई सांगाती तिच्या पोती बागीमोन झुजे बागीमोन दोन दुता बागीमोन झुजे बाजार बागीमोन साबस्त्या आनी सोर काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गवूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पदा वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय
पवित्र आत्म्याच्या एकपणात सोर उद्भिदार बापा सोर वंदन आणि वैभव तुका सासनाच्या सासनात आमच्या सोडमंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणे शिकयलोली प्रार्थन आमी धीर घेवन म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी खुशी सगळ्यात जाता तशी संवसारात जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणी पडूंक दिनाका वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सूर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखात आनी आमच्या सोडमणणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजी उदार काकुटी सूर पातकांतली सुटय आनी सूर आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता मी तुझ्या दोन दुतांक म्हणली तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबीच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणी तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनात. सोम्याची शांती सदाकाळ तुमचे सव्य आसूं. एकामेकाक मोगान जेजूची शांती दिया. देवाचे शेळी संसाराचे पापातले आमची काकूळ देवाचे शेळी संसाराचे पापातले आमची काकूळ देवाचे शेळी संसाराचे पापातले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणाक आपुयल्याक ती सोगली सुभागी. क्रिस प्रसादा वेलार आमी गीत घेवया. हिम नंबर D32 पेज 64 D32.
प्रितीच्या बापा आयच्या दिसा जल्मल्ली भागीबूण आंकवार मारिया आख्या संवसाराचो बरवसो आनी मनशाचे सोडवणीचे फातें म्हूण आमी वळखता देखून दिनवाशी आनी संतोश बरी काळजान तिचे वरवीं मनशा सैमान आयलोल्या तुज्या पुताक उंड्या सोऱ्याच्या रुपान आमी घेतला तिच्या आदारान जेजू क्रिस्ताक पत्रिकूंक सोदूंक भावार्थान ताका आपलो सोडमुंडार म्हूण मानून घेवंक आनी ताच्या एकवटान सदांकाळ जिवूंक सोमेस्त मनशाक फावो कर म्हूण आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवीन
सोर्बेस्पूर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमची आनी तुमच्या घोड्याब्याचे आशीर्वाद घालून वचून येयात जेजूचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा Jangan